नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. हालींच पेपर लिकाच्या प्रकरणांतल्यान गुन्यांवकारांची चवकशी करपाक आनी खर ख्यास्त दिवपाची खात्री करपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज स्पश्ट केलें. संसदेच्या संयुक्त बसकेत दिल्ल्या भाशणांत तिणें सांगलें, पक्षाच्या राजकारणावयल्यान वयर सरप आनी अशा घडणुको तपासपा खातीर देशभरात ठोस उपाय करप म्हत्वाचें. परीक्षे संबंदीत संस्थांनी तांचें कामकाज परीक्षा प्रक्रियेच्या सगळ्या आंगांनी सुधारणा करपा खातीर सरकार वावुरता अशेंय तिणें सांगलें. परीक्षेत अन्यायी साधना आडय संसदेन खर कायदो केला अशें तिणें सांगलें. वेगवेगळ्या राज्यांनी पेपर लीक जावपाच्यो जायत्यो घडणुको पयलीं घडल्यात आनी देशांतल्या तरणाट्यांक आपली प्रतिभा दाखोवपाची योग्य संद दिवप हो सरकाराचो सातत्यान यत्न आसा अशेंय तिणें सांगलें. स्पर्धात्मक परीक्षा आसूं वा सरकारी भरती आसूं, कसलीय आडमेळी येवपाक कारण आसूंक फावना अशें ह्या प्रक्रियेत पुराय पारदर्शकता आनी प्रामाणीकपणाची गरज आसा अशें राष्ट्रपतींनी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नादप्रभू केपेगौडा जयंती दिसा तांकां आर्गां ओंपलीं. प्रसार माध्यमाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रशासकीय कुशळटाये खातीर नादप्रभू केपेगौडाक वळखतात अशें ते विजनरी मॅन आशिल्ले हें सांगलें. नादप्रभू केपेगौडा हे आर्थीक कल्याण, शेती शिंपणावळ आनी हेर गजालींक चालना दिवपाच्या मळार आद्य प्रवर्तक आशिल्ले अशेंय तांणी सांगलें. नादप्रभू केपेगौडान पोसवण दिवपी बंगळुरू शाराची गतीशीलताय, जिवंतताय आनी नवनिर्माणा खातीर संवसारीक पावंड्यार तोखणाय जाता अशें प्रधानमंत्री ह्या खिणार उलयले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी संसदेच्या संयुक्त बसकेत केल्ल्या अभिभाशणाचेर आयज विरोधकांनी टिका केली. संसदे भायर पत्रकारांकडेन उलयतना काँग्रेस खासदार तारीक अनवर हांणी ह्या भाशणांत गरिबी, म्हारगाय आनी बेरोजगारी ह्या सारक्या खऱ्या मुद्द्यांचेर दुर्लक्ष केलां आनी फकत सरकाराच्या बऱ्या कामाचेर उजवाड घालपाचेर भर दिला अशें सांगलें. आनी एक काँग्रेस फुडारी प्रमोद तिवारी हांणी भाशणांत कांयच नवीन ना अशेंय सांगलें. समाजवादी पक्षाचे फुडारी अखिलेश हांणी सरकार संवसारांतली 5वी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था थारपा विशीं उलयता, पूण हांगा व्हड प्रमाणांत बेरोजगारी आसा आनी शेतकार त्रासान आसात जाल्यार कांय थारावीक लोकांकच फायदो जाता अशें सांगलें. अग्निवीर योजनेच्या अंमलबजावणी विशीं तांणी सरकाराक प्रस्न केलो. टीएमसी खासदार महुआ मोहित्रा हांणी राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणाचेर प्रस्न विचारले आनी ते फकत सरकारी दस्तावेज आसा अशें म्हळें. बिहार, झारखंड आनी मध्य प्रदेशांतल्या 6 नव्यान वेंचून आयिल्ल्या खासदारांनी आयज राज्यसभेचे वांगडी म्हूण सोपूत घेतले. काँग्रेसीचो खासदार अखिलेश प्रसाद सिंग, डॉ. सरफराज अहमद आनी भाजपाचे प्रदीप कुमार वर्मा, बंशीलाल गुर्जर, माया नरोलिना आनी बलोयोगी उमेशनाथ हांणी सोपूत घेतलो. नीट यूजी परीक्षेंतल्या गैरवेव्हाराच्या आरोपांत केंद्रीय तपास ब्युरोन सीबीआयन 2 जाणांक अटक केल्या. दोगूय आरोपींक बिहारांतल्या पटनांतल्यान अटक केला अशें अधिकृत सुत्रांनी सांगलें. नीट यूजी पेपर लीक प्रकरणाची चवकशी औपचारीकपणान हातांत घेतिल्ल्या सीबीआयन सोमारा बिहार पुलिसांच्या अर्थीक गुन्यांव युनिटांतल्या कार्यालयात भेट दिवन हे संबंदी चवकशी सुरू केली. केरळांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाक लागला. राज्यभरात पावसाक लागून व्हड प्रमाणांत लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. आयज 2 जिल्ह्यां खातीर ऑरेंज अलर्ट आनी 7 जिल्ह्यांनी येलो अलर्ट जारी केला. दिल्लींतल्या कांय वाठारांनी आयज सकाळीं पावस पडलो. पावसाक लागून लोकांक उश्ण आनी दमट हवामानांतल्यान इल्लो विसव मेळ्ळो. उण्यांत उणें तापमान 28.6°C जाल्यार चडांत चड तापमान 39°C उरलां. भारतीय हवामान खात्यान आयज दिल्लींत पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. आयसीसी दादल्यांच्या T20 संवसारीक करंड सर्तीच्या दुसरे सेमीफायनल मॅचींत आयज गयानाच्या प्रोविडन्स स्टेडियमाचेर भारत इंग्लंड आड खेळटलो. हो खेळ भारतीय वेळाप्रमाण सांजेच्या 8 वरांचेर सुरू जातलो. बिहारांतल्या जनता दलाच्या म्हळ्यारूच संयुक्त खासदारांचे शिष्टमंडळ आयज संसद घरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. प्रसार माध्यमांचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें, भाजपा आनी जदयू हांचे एकठांय काम करपाचो आनी बिहारांत वायट शासन, भ्रश्टाचार आनी गुन्यांवकारांचेर आड झुजपाचो बरोच इतिहास आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.